शिवोले छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती साजरी करतात. आणि ह्या वर्सा आम्ही असे चिंतलेले आसा, सगळ्यांनी ठरयल्लें आसा आणि तितून तुमचो सगळ्यांचो हातभार जो पत्रकार बंधूंचो हातभार जावन संबंध गोंयच्या शिवप्रेमी तेंचे कडेन मागता की आमी 19 फेब्रुवारी थंय स्थापना करता छत्रपती शिवाजी महाराजांची. जे पयलीं थिएटर जंक्शन म्हणून एक फामाद शिवोले आसले थिएटर म्हणून, ते जंक्शन आसा थंयसर त्या जंक्शनाचें नांव आमी छत्रपती शिवाजी महाराज चौक अशें बसयल्या नंतर आमी ताका नामकरण करतले. तितून एक आमचे शिवोलचे डॉक्टर दत्ता नायक हांचोय आमी विचार करून जो रोड तेंच्या घरा कडेन वयता दत्ता नायकाले, त्या रोडाक आमी डॉक्टर दत्ता नायक अशें नांव तांकां ऑलरेडी दिल्लें आसा. आनी तेंचोय आमी थंयसर पुतळो जो आसा डॉक्टर नायकाचो, तो तेचो 100रावो जो तेचो दीस येता दिवसात म्हणजे तेंचो दीस आमी तो पुतळो थंय घालपाचो ठरयिल्लो आसा. परत आमी तुमचे कडेन पत्रकार बंधू मार्फत आमी परत प्रेस घेवन ते आमी परतून हे करतले. पूण एक शिकवण दिता, सूचना करता की आमी तुमचो जो कार्यक्रम आसा तो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो, ह्या महाराजाच्या पुतळ्याच्या कार्यक्रमाक जायते मान्यवर आसतले, आमचे गोंयचे जशे महाराष्ट्र क्षेत्रांतले बरे मान्यवर आसतले. हातून सगळ्यांनी गोंयचे शिवप्रेमी आसा तेंचे कडेन मागता की 21 फेब्रुवारी सांजच्या 5 वरांचेर पुतळ्याची आमी स्थापना करतली. 2020 आमी थंयसर सुरवात केली. जवळ जवळ आता 4 वर्सां जाली, 5वे वर्ष सुरू आसा, 4 वर्सां सुद्दां. प्रत्येक फळार आमी थंय शिवजयंती मोठ्या संख्येन साजरी करता. तशेंच आमचे शिवोलचे प्रेमी जितले आसात तेंच्यांनी आमच्या वांगडा सहभागी जावचे आनी फुलना पाकळी जमता जर म्हणून जाल्यार तेंच्यांनी फुलना पाकळी तेंच्यांनी मदत करची अशें हांव आव्हान करता. जय शिवराय. तशें आतां ताका 19 फेब्रुवारी 2025 शिवजयंतीची आमी करतले तेन्ना आमी तो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो स्थापीत करतले. हो आमी 2 दीस काम 3 दीस पयलीं आमी हाडून बसयतले. आनी आमचो स्थापनेचो वेळ आसतलो 5 सुद्दां. तशी आमची दनपारची 2 ते 2:30 आमची रॅली सुरू जातली. स्वामी समर्थ मठ शिवोले कडल्यान रॅली सुरू जातली. ते आमी थेट पोशेलासून, सड्यांसून, मागण्यासून, दांडा, फुड्यांसून स्वामी समर्थ मठाच्या मठा कडेन येतले. थंयसून मागीर येयली आमी ही ढोल ताशा आमी कोल्हापूर सांगोळा आसा आनी ढोल ताशा तेंचे स्पेशल तेंचे आनी कितें कितें प्रयोग आसा ते वाटेक सगळे दाखयतले. आमी छत्रपती शिवाजी महाराज चौक आसा पावसर ते आमकां सगळे दाखयतले. ताका आमकां 1 वर्स मारून सो आमी टायमींग केला 4 सुमार म्हाका पासून ते 5 मेरेन छत्रपती शिवाजी चौक. मागीर आमचो तेंचे मान्यवर जे आसतले ते जशे गिरीश भाऊ मान्यवर आमचे गोंयचे आसतले आनी गोंया भायले आसतले आनी तांचे हस्ते आयज आमचे ते छत्रपती शिवाजी महाराजाचे आमी जशे स्थापना करतले. आमी हे अशे 4 वर्सां तो 5व्या वर्स चालू आसा. आमी खूब प्रयत्न केलो की आमचे शिवाजी महाराजाचो पुतळो उबारतलो आनी आमी आज सगळे कडेन भोंवता, सगळ्या कडेन आमी सगळ्यांक फुडें काडले समर्थन संघटनेक. व आमची एक इच्छा आसली एक शिवाजी महाराजाचो पुतळो थंय उबो रावपाचो. पूण आमची इच्छा ही आतां पूर्ण जाल्ली आसा आनी सगळ्यांनी 19 तारखेर फेब्रुवारी सगळ्यांनी येवन आमच्या बरोबर येवन उबे रावपाचे पुतळो घालता आसतना म्हाजो सगळ्यांक